कारण या हल्लेकाराकडे सोडलेले हे सगळे. तो आमदार जाल्लो पण तेणे काही लक्ष दिवना. या पेडण्या तालुक्यान हो एअरपोर्ट आयला म्हणून अख्खे गोंय जोडपा लागला. आणि माझो लोक, माझ्या मतदारसंघाचो लोक, हे भुरगे हेंच्यान कितें करप हे सीएमाक कळना, या गव्हर्मेंटाक कळना. हो जीएमआर जो नाचयता गव्हर्मेंटाक एक उतर दी सारकी. आणि हो गव्हर्मेंट समज हे गव्हर्मेंटाचे तो जीएमआर ऐकना, आमकां सांग, आमी पळयतात. आनी एक टायम आयला आमकां सगळ्यांनी उठात. कारण या गव्हर्मेंटा भितर एकच मेन आहा, उलयत तेक भितर उडयता, उलयत तेजेर केस घालता, या भुरग्यांचे केसीस. आणि हो चीफ मिनिस्टर पळयता आमचो, या चीफ मिनिस्टरान हे सगळे केसी विड्रॉ करपाक जाय, हे गव्हर्मेंटाचे केसीस. आणि तुम्ही उठले म्हणून जायनात, अख्खी फॅमिली उठपा जाय. हो कितें करतलो आमचो गव्हर्मेंट? एक तर केसी घालतलो, बसया भितर जेलीन वचून सगळे विथ फॅमिली धरून. गव्हर्मेंटातलो कोण हेजे भितर अशे पयशे उबारपी? कित्याक 80चे 200 रुपया केले, पैसे कोणा वयतात? तो लुटपाक लागला, जोडपाक लागला आणि माझे मतदारसंघ भीक मागपाक लागले. आमकां ह्या लोकांनी फसयला. 200 केल्या ते तुम्ही कट करून 80 रुपया कर, नाल्यार आमी रस्त्यार येतलेच, हेच्या भितर डाऊट ना. आणि जितलो केसी घालपाचे तितले घाल. आज भिवपाचे एकच अंतर आहा, तेजेर जोल उलयता तेजेर केस घालपाची.